60 वर्सां लग्न बेसांत सागाता राबोवन कुटामो सोलोवन तांच्या भुरग्यांपणाक जल्म दिवन तांकां मोठ करून तांकां बेसांत पावोवन दिसपडटो त्रासा खातीर वावर गांव पिळिल्लो सगळे तांणी जिणी तांणी जरयल्या आनी आज एका तरेची तृप्ती तांकां आसा. सोबिया ह्या जोड्या खातीर तुका आमी हरकत दिता तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या वाड्या खातीर आनी आमच्या फितेकाचे खातीर तांणी केली सेवा ह्या संदर्भात आमी व्हड करून घेता. तांचे तुजी दराळ बेसांवां घाल बऱ्या बऱ्याकेचे देणे समाधानाचे देणे तांच्या भुरग्यांपणांतल्यान तांकां मोगाची सेवा आनी सदांच तांच्या कश्टा आघातान पावचो तो सगळो हुस्को तांकां दी. आज आमी तांच्या नवान हे कार्यक्रम हांगासर कुटुंबान आसा केला. ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचे तुजो आशिर्वाद तूं घाल बऱ्या तरान हे कार्य जावन कितें सगळे पोडान अशें तांकां तूं सांबाळ आनी प्रत्येक जावं निमाणे आमी जेवण आमी सगळे येतले ह्या कुटुंबान आमकां हे जेवण फावो केला. ह्या जेवणाचेरय तुजो आशिर्वाद आतां आमी मागता हे जेवण आमकां भलायकी दिवं आनी सत्यान आमकां बरो जेवण मोगान तयार केल्ल्याचेर आनी सेवच्या आमचेर तुजे बेसांव मागता आसतना जेवण नासतना विविध कारणां खातीर उपाशी आसात तांकांय बऱ्या मनाच्या मनशाता जेवणाचो सावकास तूं दी. हे मागणें तुका आमी भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो.